22 वर्षाचो यूथ जो विकास सरोज कुमार जो गांधीनगर रावता आनी नेटिव ऑफ यूपी ते काल पुलिसांनी मुर्मो पुलिसांनी रातचो ताका धरलो आनी तेजे कडल्यान 4 मोबायल आनी 1 सिटी डॉन रिकवर केली. अकॉर्डींग टू मुर्मो पुलीस रातचो तो एकटोच सस्पिशियस भोंवतालो विदाउट नंबर प्लेट आनी जेन्ना 11 सांगले बाबा कितें आनी कशें ताका मागीर हांगा हाडलो पुलीस स्टेशन हाडलो आनी जेन्ना इन्वेस्टिगेशन करता तेंचे कडेन 4 हे मोबायल आनी 1 बायक मेळ्ळी. अशें कोण येयलां की वास्कोनी तेणी खुबशे चोरी केल्या, सो हे आतां जे मुर्मो पुलीस ताका हँडओवर करतले वास्को पुलिसांत आनी फर्दर इन्वेस्टिगेशन गोईंग ऑन. हांव वास्कोच्यान किरण बोरकर.